मोगाच्या भावानी बहिणीनो, आमचो बिशप साहेब ऑलविन बरेटो राजीनामा दिता. माझे एक काम असलेले अनेलमेंटचे हांवें फादर अलेक्स डिमेलो ज्युडिशियल विकर ऑफ सिंधुदुर्ग डायसीस हेका दिलेले. ह्याने थंय सिंधुदुर्ग डायसीस 1 वर्स लावले. मागीर माझी केस अनेलमेंटची ती गोंयाक धाडली. अनेलमेंट म्हणजे चर्चचो डिवोर्स. हांवें फादर अलेक्स डिमेलाक माझे हांवें डिवोर्स ऑर्डर माझ्या पहिल्या बायलेचे डिवोर्स ऑर्डर दिलेले. 7,000 रुपये दिलेले. माझ्या बायलेन ताका सांगितले लुईसा वांगडा रावचें ना. तरी पण ह्याने माझी केस 2 वर्सां लावली. मोगाच्या भावानी बहिणीनो, आतां हांवें कोर्टातून काजार केलेले आसा आणि जी दुसरी बायल आसा तिचे पण पहिल्या घोवा वांगडा डिवोर्स झालेले आसा आणि तिचे एनॅलमेंट पण झालेले आसा. मागीर आमचे दोगांचे तुम्ही सॅक्रेमेंट काजार करूंक जाय, कित्याक ते आमच्या रिच्युअल आमचे फेथ आसा, आमचे रोमन कॅथलिकचो फेथ आसा. हेका लागून आमच्या समाजातली लोकां जी आसात ती आमकां नांवां दवरतात. म्हणून आमचे दोगांचे काजार तुम्ही करूंक जाय सॅक्रेमेंटचे. म्हाका सॅक्रेमेंट ना मिळाले तरी चलता, पण तेका सॅक्रेमेंट दियात, पण सॅक्रेमेंटचे काजार करा. हांव लिगली उलयता. चर्च लिगल आसा आणि कोर्टाचे लिगल त्या प्रमाणे उलयता. मागीर तुम्ही म्हणटल्यात बिशपांचे आणि भादरांचे काढले, उघड केले, तर तुम्ही म्हणता लुईस असो आसा. पण म्हाका ते काय करूचे ना. माझे काजार झाले सॅक्रेमेंटचे, हांव खूश जालो. माझी दुसरी बायल आसा ती रोमन कॅथलिकच्या फेथ आणि ह्याच्यामध्ये जर खुश झाली, म्हाका पण खुशी मिळाली. माझे काम फिनिश. आणि ह्याका लागून बिशपान फुडारकार घेवचो आणि फादर अलेक्स डिमेलो जो म्हणता असा तो खरं देवाचे खंय देव समजता. बिशप आणि ते देव समजू नका. पहिले बारेन सांगितलं तुमकां म्हाका रावचें ना लुईसा वांगडा आणि कोर्टाची ऑर्डर दिल्ली आसा. 7,000 रुपये दिला. तुम्ही एनॅलमेंट दिवंक जाय आणि आमचे दोगांचे दुसऱ्या बायलेचे माझे हे काजार करूंक जाय सॅक्रेमेंटचे. ह्याच्यासाठी आम्ही देवा लागीं मागया. जेजूच्याच नावान बापा हे मागणे करता तुका. फादर अलेक्स डिमेलाक आणि बिशपाक देवान बरी बुद्धी दिवंक जाय आणि फादर बिशप साहेबाचे बरे दीस वचोंक जाय रिटायरमेंट जाल्यार. ह्यासाठी आम्ही मागोया. आणि त्याने बरे भाशेन आमचे दोगांनी बिशप आता म्हाका वाटता फादर अलेक्स डिमेलोचो बिशप जातलो, कित्याक तो ज्युडिशियल विकर आसा, खूब हुशार आसा. आमच्या कॅथलिक लोकांचो खूब फायदो करतलो आणि आमच्या लोकांकी जॉब लायतलो स्कुलात आणि आमच्या नर्सिंग कॉलेजमध्ये ॲडमिशन दितलो आणि खंय खंय ॲडमिशन दितलो. आमच्या लोकांचे भले करतलो. ह्यासाठी आम्ही देवा लागीं मागोया. मोगाच्या भावानी बहिणीनो, आमचो बिशप साहेब ऑलविन सिंधुदुर्ग डायसीस राजीनामा दितलो हे म्हाका कळाली आसा. माझी एक केस आसा थंयसर, ती एनॅलमेंटची केस आसा. फादर अलेक्स डिमेलान 2 वरास लायले तरी माझे एनॅलमेंट जावंक ना. पूण आत्तां माझे कोर्ट मॅरेज दुसऱ्या बायलेशी झालेले आसा. त्या बायलेचे दुसऱ्या बायलेचे तिचे पण डिवोर्स झालेले आसा दुसऱ्या घोवा वांगडा आणि एनॅलमेंट पण झालेले आसा. आत्ता माझे एनॅलमेंट जावंक ना पहिले बायलेशी आणि कोर्टाचे काजार कोर्ट डिवोर्स झालेले आसा. पण आता म्हाका सांगा, दुसऱ्या बायलेचे एनॅलमेंट झाले आसा, कोण सॅक्रेमेंट दिवंक जाय. तेणे कमीत कमी तेका सॅक्रेमेंट दिवंक जाय. म्हाका काय चलता, नसले तरी चलता, पण सॅक्रेमेंटचे काजार जावंक जाय. कळ्ळें. हांव लिगली उलयतलो. हे लिगली आसा, लिगली उलयतो. तेका सॅक्रेमेंट दियात. आमी काजार आमचे करात, सॅक्रेमेंटचे काजार, पण सॅक्रेमेंट म्हाका दिवं नाकात. काय फरक पडटा, पण तेका दियात. कित्याक आमच्या ॲज पर रिलिजियस फेथ, ॲज पर रिलिजियस रिच्युअल्स, we should get this sacrament marriage. Okay, as fine. This is for at least you give to her, not for me. पण तुम्ही देवाच्या नावान लोकांचे एनॅलमेंट जायत ना. कोर्टाची ऑर्डर दिल्ली आसा ना, त्या बायलेची जायत ना. त्या बायलेक रावचें ना. पयल्या बायलेक माझे रावचें ना म्हणून डिवोर्स जाले आणि तुम्ही म्हणतात एनॅलमेंट जायत ना. म्हणजे तुम्ही कितें केल्यात, तुम्ही देव आसात कितें की जायत ना. अरे त्या बायलेक रावचें ना तर तुम्ही जबरदस्ती म्हाका सांगतात तुझ्या एनॅलमेंट जायत ना, त्या बायलेशी रावूंक जाय.
तुम्ही का देव असात? असे तुम्ही माका केल्यात तर तुम्ही सगळ्यांकी करतल्यात, सगळ्या लोकांकी त्रास दितल्यात तुम्ही. हे लक्षात दवरात. आणि लोकांची जे अनायरमेंट प्रोसेस खतम करून टाकात. तुम्ही तुमच्या तकलीर घेऊ नकात. कोर्टाची ऑर्डर झाली फिनिश करात. कित्याक तुम्ही लोकांक गाळी दितले, तुमचे चिडतले, हे बंद करात ना तुम्ही. आणि बिशप साहेब आमचो असा, आमच्या गावात रावलेलो असा 6 महिने खंय गावठाणाक. ताका कळूंक जाय मनशां हैसून वचूंक लागता आमकां सावंतवाडी कितको टायम लागता, वचूंक कितके वेळ लागता. पयशे दिलेले आसात 7,000 रुपये. तुम्ही अनायरमेंट करूंक जायना. तुम्ही आमकां त्रास कित्याक दितात? देवाच्या नांवान आमकां त्रास कित्याक दितात? तुम्ही का देव नात? आता उलयतना हांव फुडचें उलयलें तर म्हाका तुमी म्हणटा राग येतलो. हे माझे अनायरमेंट, माझे बिशप साहेबान माझे वचता वचताना सॅक्रेमेंट काजार करूंक जाय.